नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगांवकाराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. दिल्लीच्या लाल किल्ल्याकडेन जाल्ल्या कार स्फोटात 8 जाण आगताक खलास, 24 जाण जखमी. तिघांची भलायकी गंभीर. दिल्ली सयत मुंबई आणि यूपीत हाय अलर्ट. गोवा डेअरीचे कर्मचारी गेल्ले संपार. सरकारान लायलो एजमा. लेबर कमिशनराकडेन चर्चा जाले उपरांत संप घेतलो फाटी. तरीकय खोशिनात कामगार, सांगले क्रिस्टोफर फॉन्सेकान. चिमलाचो पंच शंकर नायकाचे विरोधात आरजीपीची पुलीस कागाळ. मायग्रंटाच्या रुपान भाजपान गोंयांत पोचल्या गुंडागिरी. पोलिसांनी कारवाय केली ना जाल्यार गोंयकार घेतले ॲक्शन. मनोज परबाची सरकाराक शिटकावणी. आता खबरो विस्तारान. काल सांजे दिल्लीच्या लाल किल्ल्याकडेन कार स्फोट जालो. ह्या स्फोटात 8 जाणांक जाग्यारूच मरण येयलें. 24 जाण जखमी जाल्यात. तिघांची भलायकी गंभीर आसा. हे फाटभुंयेर दिल्ली सयत मुंबय आनी यूपीतूय हाय अलर्ट जारी केला. सोमारा सांज कडेन संथ गतीन वचपी कार रेड फोर्टा कडल्या मेट्रो स्टेशनाची पयले गेटी कडेन थांबली आनी अचकीत तातूंत स्फोट जालो. 8 जाण आगताक खलास जाले. देगेकुशीचे हेर वाहनांचे लुकसाण जाले. जखमींक लागच्याच LNJP हॉस्पिटलांत व्हरून घातल्यात. उज्यात सहकारी 2 ई-रिक्षा आनी 1 ऑटो रिक्षेचो लासून गोबर जालो. सांजे 7:30 मेरेन उजो आटापात आयलो. चांदनी चौक व्यापारी संघटनेन शेअर केल्ल्या व्हिडिओत स्फोटाची खरसाण दिसून आयली. पोलिसांनी वाठाराक रेवाडो घातला. NIAची टीमय थंय पावल्या. दिल्लीत हाय अलर्ट जारी केला. ते भायर मुंबय आनी उत्तर प्रदेशय हाय अलर्टाचेर आसा. लेबर कमिशनराकडे चर्चा यशस्वी जाल्या उपरांत गोवा डेअरीच्या दूध कर्मचाऱ्यांनी सुरू केल्लो संप फुडें धुकल्ला. कांय मागण्यो मान्य जाल्यात, कांय जावंक नात. ताचेर फुडें विचार करतले, कामगार फुडारी क्रिस्टोफर फॉन्सेकान सांगले. गोवा दूध कर्मचाऱ्यांनी आपल्या मागण्यांक लागून संप सुरू केल्लो. गोंय सरकारान तांचेर एस्मा लागू केलो. ते उपरांत कामगार फुडारी क्रिस्टोफर फॉन्सेकाच्या फुडारपणा खाला कर्मचाऱ्यांच्या पंगडान फोंडेच्या कामगार उपायुक्त सतीश वांयगणकारा बरोबर चर्चा केली. कांय मागण्यो सोडोवपाचें उतर मेळ्ळां. कांय मागण्यांच्या बाबतींत संबंदीत अधिकाऱ्या बरोबर चर्चा करतले. कामगारांनी तें मानून घेतलां. तेका लागून संप फुडें धुकल्ला. आदी आयकुया कामगार उपायुक्ताक. गोवा डेअरीचे दोगांय युनियनांनी स्ट्रायक नोटीस दिल्ली इफेक्टीव फ्रॉम 10th. पण ऑफिस ऑफ लेबर कमिशनर आमी प्रॉम्प्टली इंटरव्यून केल्लें. तेंचें डिस्कशन आमचें 4 तारखेक जालें. 6 तारखेक एकदां जालें. 4 तारखेक मागीर कॉपरेटीव रजिस्टर मिटींग घेतल्या कारणान 6 तारखेक जालें. परत आमी 6 तारखेक घेवन तांकां आमी एडमीट केल्लें मॅटर कन्सिलेशन घेतलेलें. डिस्कशन्स ऑलमोस्ट सगळे जाल्ले. 1-2-4 डिमांडाचे आनी थोडे डिमांड तेंचे परस्यू करतात ते. सो आमी तांकांय सांगलेलें की डिफर करात म्हणून. त्याच खातीर आयच्यान इफेक्टीव आसलें म्हणून आयजू आमी तेंचे डिस्कशन घेतलें, हांगा प्रोसिडींग्स घेतली. तितून युनियनान डिफर करपाक एग्री जालें आनी मॅनेजमेंट तेंचे कितें डिमांड्स आसा ते परस्यू करतात म्हणून सांगलां तेंच्यांनी. एज वेल एज गव्हर्मेंटान एजमाचें नोटिफिकेशन काडलात की वेरीन बींग एसेन्शियल सर्वीस तांकां स्ट्रायकार वचचें न्ही म्हणून. आनी आमी तांकां परस्यू केले आयज. आनी परस्यू केल्या उपरांत दोनी युनियनां एग्री जाली की आमी डिफर करता स्ट्रायक आनी डिस्कशन चालू दवरतले. 4 डिमांडाचेर गोवा डेअरीन म्हटलां की आमी ते परस्यू करून तेंचे सेटल करुया. ते नॉर्मली तेंचे बाकीचे डियरनस अलावन्स बी हे गव्हर्मेंटाचे रजिस्ट्रार ऑफ कॉपरेटीव सोसायटीजांचे कडेन मिटींग जाल्ली. ते तेंचे डिसिजन जाला की ते सगळे गव्हर्मेंटा कडेन व्हरपाचेच म्हणून. सो 4 डिमांडान तेंचे कितें तरी रेग्युलरायजेशन कितें डिमांड आहा ते प्रोसेस करतात म्हटलां तेंच्यांनी. मागीर रेग्युलरायजेशन ऑफ वर्कर्स परस्यू करतले ते.
अपग्रेडेशन म्हणजे अपग्रेडेशन MSCPs आसात त्यो क्लियर करतात म्हणून सांगला तेंच्यांनी. सेफ्टी शूज बी कितें तो विशय आसा तो बी सॉर्ट आउट करता म्हणून. तशेंच तेंच्यो रिलीज ऑफ ग्रेड पे आनी इन्क्रिमेंटाचे हे जे 4 विशय आसात ते ऑलमोस्ट म्हणजे परस्यू करून सॉर्ट आउट करतात म्हटल्यार तेंच्यांनी. बाकीच्या हेजेर डिस्कशन कंटिन्यू उरतले. तशें ते हेजें आसा पळय 7th पे इम्प्लिमेंटेशन आनी DAचेर ते डिस्कशन सबसिक्वेंटली जातलें. येयल्लो ऑफिसर येयल्लो न्ही ऑथरायज रिप्रेझेंटेटिव्ह तेंचो येयल्लो तेंच्या मुखार जालात. आनी तशेंच ते रजिस्ट्रार ऑफ कॉपरेटीव सोसायटीजानूय तेजे कॉग्निजन्स घेतलेले आनी तेंच्यांनी बी मिटींग घेवन तांकां हेजेर हें जालें ते सेन्सिटायज करून तेंच्यांनी बी गोवा डेअरिंग इन्स्ट्रक्शन कामगाराचो विशय आसा तो सबसिक्वेंटली सुट्टलो. 6th पे आमकां मेळटा पूण 7th पे आमकां दिवना. सो तो प्रॉब्लम बेगीच्या बेगीन सॉल्व करचो आनी अशें म्हणून आमचे डिमांड आसलेले. जाल्यार हे दोनूय डिमांड आमचे पास जावंक ना, सेटल जावंक ना जेन्ना आमी रजिस्ट्रार लागीं मिटींग घेतली. पूण रजिस्ट्रार ऑफ सोसायटी ताणें मॅनेजमेंटाक सांगलें यू इमिडिएटली पुट अप द प्रपोजल. पूण तरी आसतना जेन्ना आमी कामगारां लागीं गेले वा कामगारांनी आपली मिटींग घेतली, कामगार हॅप्पी ना. लेबर कमिशनरा फुडें 6 तारखेर मिटींग जाली. त्या मिटींगेंत लेबर कमिशनरान सांगलें की पळय हांगा जेन्ना कॉन्सिलिएशन मिटींग चलता तेन्ना तुमी संप करिनाकात. कायद्यान करूंक जायना. कॉन्सिलिएशन चालू आहा जेन्ना फेलियर रेकॉर्ड जाता मागीर संप करपा जाता. आमी म्हणलें हे डिसिजन एज अ युनियन रिप्रेझेंटेटिव्ह हांव घेवंक शकना ना, आमी कोणी घेवंक शकना. आमी जनरल बॉडी घेवची पडटा आनी जनरल बॉडी घेवन आमी ताचेर कांय तरी निर्णय घेतले. आनी हे मनान दवरून आमी जनरल बॉडी जेन्ना घेतली कामगारांनी थारायलें की आमी हाचेर निर्णय आमी कशेंच आमी संप करचे ना अशें एक डिसिजन जालें. पण तरी आसतना मागीर कामगारांक आमी सजमून सांगपाक आयज परतून एक मिटींग आमी घेतली सकाळी 6:00 काम चालू जावच्या पयलें. स्ट्रायक 7:00 आसलेले 6:00 मिटींग घेतली कुर्ती हांगा कुर्ती फॅक्टरींत आनी थंय आमी कामगारांक सगळ्यांक लिडर आनी कॉम्रेड पुतुगांवकार हाजीर आसलेलो. कॉम्रेड हेमंत सावंत जो माजी लिडर आनी AITCचो प्रतिनिधी तो हाजीर आसलेलो. आमचे राजन वेरेकार आनी इतर लोक आसलेले, हांव आसलेलो हाजीर. आनी मागीर आमी कामगारांक सजमून सांगलें की पळय दूद सप्लाय करपीचो प्रश्न आहा. लोकांचो दूद पिवपी दूद प्रोडक्ट्स आमी आतां खूब कश्टांनी हे काडटात तेजो प्रश्न आहा. गोवा डेअरीचोय प्रश्न आहा. त्या भायर कायदे कानुनाचे कांय बाजू आमी सांबाळचे पडटा आनी आमचे सर सलामत पगडी पचास हे आमी विचार करून आमी सांगलें आमी एक ताका बरी वाट दिवया, बरो एक मार्ग काडया. आनी आयज लेबर कमिशनरा फुडें परतून मिटींग आसलेली आयच्या आयज 10:30. सो ताका लागून ती मिटींग अटेंड करून कशें कितें पळया, रिव्यू करया आनी एका म्हयन्या भितर परतून मेळया आनी डिसिजन घेवया. संप करूंकच जाय जाल्यार संप करपाक शकता अशें म्हणून आमी ताका एक फुडली वाट काडपा खातीर आनी त्याच बरोबर कांय गोश्ट्यो आमकां कामगारांक बरें लागूंक ना. मायग्रणाच्या रुपान भाजपान आयज गोंयांत गुंडागिरी पोसल्या. बिहार UPतली गुंडागिरी ते गोंयांत चालू करपाक पळयतात. तेचेर पुलीस एक्शन घेयनात जाल्यार गोंयकार एक्शन घेतले. RGPच्या मनोज परबान सरकाराक सुनायला. सोशल मिडिया वयल्यान RGPच्या मनोज परबाक धमकी दिवपी चिंबलचो पंच शंकर लमाणी उर्फ शंकर नायकाच्या विरोधात RGPन ओल्ड गोवाच्या पुलीस स्टेशनात कागाळ नोंदयल्या. चिमलाच्या इंदिरानगरात पंच म्हणून वेचून आयिल्लो शंकर लमाणी उर्फ शंकर नायकाच्या विरोधात RGPन पोरणे गोंय पुलिशेंत कागाळ नोंदयली. गोंयभरच्या RGP समर्थकांनी मिडिया मुखार मायग्रंटांनी केल्ल्या विविध अतिक्रमणांचेर तिडक उक्तायली. सोशल मिडियांतल्यान धमकी दिवपी पंचाचेर पुलिसांनी कारवाय केली ना जाल्यार आमी कारवाय करतले अशें RGP सुप्रिमो मनोज परबान म्हटलां. पुलिसांनी कारवायेचें उतर दिलां. तो शंकर नायक जो आसा हो मायग्रंट गोंयांत येवन हांगा आमचे सरनेम घेतला आनी आयज
पंच जालो साद्या झोपडेन रावपी आयज इल्लीगल व्हडले 2-3 माळ्याचे घर बांदता इल्लीगल आणि इल्लीगल धंदे करता. आयज हो एका सपोर्ट कोण करता बीजेपीची पंचायत बीजेपी पार्टी आणि त्या बीजेपीच्या पार्टीच्या लिडरा वांगडा हो थंय सामको स्टेजीचेर आसता. हो जो घाटयांचो सरकार आमी म्हणटा पळय घाटयांची पंचायतूय जाल्लेली आसा आणि हो जो आयज व्हिडिओ काढून गोंयकारांक इन्स्टिगेट करता आमच्या पार्टीक इन्स्टिगेट करता म्हाका उतरां दिता कितें कितें गोंयकारांक गाळयो मारता आवय वयल्यान आणि कसले कसले लायव्ह व्हिडिओचेर गाळयो मारता आणि धमकी दिता की म्हाज्या एड्रेसाचेर तुमी येया आनी आपणाक घेवन दाखया. आमी जेन्ना येतले पळय तेन्ना तुका नाका जातले तुका तुज्या गांवांक पळचो पडटलो. आमी अजून कंट्रोलान आसा आणि हे सरकाराकूय सांगपाक सोदता तुमी आयज NSA लायिल्ली आसा आणि हो डायरेक्ट इन्स्टिगेट करता म्हणजे हेचे असले फाटल्यान असे गुंडा असले कितले आसतले जे आयज थंय क्रायम करता आणि क्रिमिनल एक्टिविटीन आसतले आणि त्यांच्या कुस्ताचेर हो धमक्यो दिता. हेका आयज उखलपाची गरज आसा आणि हेका उखलपाक जाय. फाल्यां गोंयकार जर एकठांय जाले आणि जातलेच हे लक्षात दवरा गोंयकार एकठांय जातले पळय जेन्ना हेच्या घरा कडेन वयतले तेन्ना हेका पळचो पडटलो तेन्ना पुलिसूय काय करपाक पावपाचें ना. आमी इन्स्टिगेट करिना आमी म्हणून कायद्याच्या हेतून येयल्ले आसा. हेंका कायदो लागना घाटयांक. आमकां एवरी टायम आमचेर केन्ना कितें जाता आमी वायलन्स करिना आमी पुलीस स्टेशनाचेर येता पूण हे पुलीस स्टेशनां सगळीं फेल जाल्लीं आहा. ही एक्शन घेवपाक ह्या घाटयांचेर टोटल फेल जाल्ली आसा. आमी एवरी टायम न्याय मागपाक येता डेमोक्रेटीक प्रोसेस फॉलो करता लॉ फॉलो करता पूण हे कितें करतात हे तांकां प्रोटेक्ट करता कित्याक हो तेंचो पंच मेंबर जावन आसा. पूण आतां तेजेर एक्शन ही जावपाकूच जाय कित्याक तेंच्यांनी आतां हेंच्या घाटयांनी चड केल्लें आसा. गोंयकारांक हे चाळवून घालतात गोंयकारांक आयज धमक्यो दितात गोंयकारांक चॅलेंज करतात. सो हे खंय तरी बंद जावपाकूच जाय आनी लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. हो सरकार आयज खेळटा म्हाजे घराची फॉर्मां वांटून खेळटा तुमच्या कडेन तुमच्या अस्तित्वा कडेन. ही नांवां सरनेमां तांकां घेवपाक दिवपाक हो सरकार खेळटा तुमच्या अस्तित्वा कडेन. आयज तुमी लक्षांत दवरा की तुमची नांवां घाटी घेतात आनी हो सरकार तांकां लिगली घेवपाक दिता. हे बंद रेव्होल्युशनरी गोंस फुडल्या जेन्ना सरकार जातलो तेन्ना करतले आनी आतां पासून जो प्रेशर माउंट करपाक जाय फुडल्या असेंब्लीक तो आमच्या MLAच्या थ्रू आमी माउंट करतले. सरकार दिसता की तुमकां मायग्रंटांक सपोर्ट करता 100% सपोर्ट करता. हो पंचूच बीजेपीचो आयज जो नायक जाला पळय हो बीजेपीचे हेचे फोटो आहा. आयज कितलेशे फोटो आसा हेचे हांव दाखयता तुमकां मुद्दाम तुमी पळया. हो पळय हो तो हो शंकर हो आनी हो कोण श्रीपाद नायक. हो दुसरो फोटो पळय हांगा CM बसला हांगा रुडॉल्फ बसला हांगा शिमलाचो सरपंच बसला आनी हो पळय हो तो सत्कार करता वांगडा बसल्यात. हे तेंचे हे राजकारण हे गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय. गुंडा पसून दवरल्या बीजेपीन आनी आयज जी बिहारान आनी खंय खंय UPन चलता पळय गुंडागिरी बीजेपीची ती गुंडागिरी आयज गोंयान चालू करपाक सोदता आनी चालू करता. बीजेपी हेंकां यूज करून आमच्या गोंयकारांचेर चोडपाक लायता. हो आमचो डायरेक्ट आरोप आहा. हे बीजेपीचो सरकार ह्या घाटयांक चाळोवन घालता गोंयकारांक धमक्यो दिता कित्याक फुडें हेंकां गोंयकारांची मतां पडपाची ना म्हणून खबर आहा. सो हेंचेर म्हाका दिसता एक्शन जावपाची ना पूण एक्शन जर पुलीस घेयना जाल्यार गोंयकार एक्शन घेतले. मनोज परोबा बरोबर हेर गोंयकारांक धमकावपी शंकर नायकाचे विरोधात गोंयभरचे लोक ओल्ड गोवा पुलिशे भायर आयिल्ले. आयज पयले खेपे गोंयकार विरुद्ध मायग्रंट आनी तांकां सपोर्ट करपी राजकारणी अशें वातावरण पळोवपाक मेळ्ळें. मायग्रंटांक सत्ताधारी सपोर्ट करता अशें म्हणत तांणी मायकल लोबो डिलायला लोबो आनी CM प्रमोद सावंताकय दोशी धरले. पळयात. ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर येयल्याय आनी कंप्लेन आमी फायल केला. आतां चोयलें जाल्यार नायकाचें कंप्लेन फायल केलां तें ओरिजिनली इज अ मायग्रंट. हो गांधी येयला गोंयांत आपणा नांव चेंज केलां नायक जाला पंचायती इलेक्शनां बसला पंच जाला तेच भाशेन सरपंच जाले आनी आतां ते MLA जावपाक सोदताय ते MLA जावपाक सोदताय. सो हें खूंय ना खूंय बंद जावपाक जाय. SIR चलता तुमी चोयलें आसतलें तुमच्या घरांनी येवन तुमकां इलेक्शन कार्ड दिलें इलेक्शन कार्डा फॉर्म दिलें भरपाक. एवरेज कार्ड जाल्यार तुमकां एक कॉन्स्टिट्युएन्सी मिनिमम 7,000 मायग्रंट आहाय मॅक्सिमम 15,000 आनी तितूंच ते आमगे गोंयकारांकली पासपोर्ट ते कॅन्सल करूं इलेक्शन कार्ड आहा ते कॅन्सल करता सोदताय कित्याक ते पासपोर्ट घेयले म्हणून. दॅट इज द नंबर इज कमींग ऑलमोस्ट टू 12,000 गोंयकारांक येलो. सो वीच इज व्हेरी व्हेरी बॅड. आतां गोवन्स आर आउट नंबर्ड बाय द मायग्रंट्स. आतां एक कोणेन तरी एशको मायग्रंट येयले आनी एशको तरी दादागीर करूंक लागली. इट वील बी अ व्हेरी बॅड सिट्युएशन. आमचे माणकुले सुंदर गोंय तुमच्या दोळ्यान गेले
ते तुम्ही हांगा येवन आमच्या गोंयकारांचो सुशेग पळयलो, गोंयकार कसो पॉश जगता, गोंयकार कसो बिंदास जगता हे तुम्ही पळयले आनी तेचेर तुम्ही कितें केलें, गोंयान आमकां हांगसर बरे भशेन जगपाक मेळटलें. कित्याक तुमचे कडेन तुमच्या गांवांत काम करपाक तुमकां लोक तुमचे कामां दिना, जर तुमचे कडेन काम केल्यार तुमकां तितलो पयसो जाय तितलो मेळना. म्हणटकीर तुमी कितें केलें, येयले गोंयान रावले, गोंयान तुमची पाळां मुळां सगळ्या तुमी दवरल्या. तितले करून तुम्ही बरो बरो संवसार हांगा करपाक मेळटा. जितले लोकांक बरे जितले पयशे सांगता तितले पयशे गोंयकार दिवपाक रेडी आसा म्हणून तुम्ही पॉश जाले. ते करून तुम्ही कितें केलें, आतां आमी थोडे जाण कोण आयले पळय ते पॉश जाले. आतां आमचे थंय ते बेकार पडल्या, ते लोक थंय काम करना, तांकां आमी हाडुया, आमच्या सोयऱ्यांक आमी हाडुया आनी हांगा हे आमचे भशेन हांकां कामां लावया. म्हणजे अमक्याकू वचकून लुटपाचो, गोंयकारां वचकून लुटपाचो, हो धंदो तो धंदो सगळे गोंयकारांचे आमी काबार करुया आनी आमी बरे पॉश जावया. ही तुमची मेंटेलिटी आनी हेकाच लागून तुमकां घाटी म्हणटात. कळ्ळें, घाटी गोंयकार कशें म्हणनात, तुमी येवन गोंयांत रावले पूण तुमकां आमी आजून घाटी म्हणटा. कित्याक म्हणटा, कित्याक तुमी भायल्या स्टेटींतल्यान येयल्या. कळ्ळें, आमचेय लोक आसा भायल्या स्टेटीन पूण तुमचे सारखे आमचे गोंयकारांनी भायल्यो स्टेटी लुटूना, लोकांचे धंदे काबार करूना, लोकांची नांवां घेवना. जशे तुम्ही पळय सरनेम घेतात पळय आमचे गोंयकारांचे, तुमकां जर अभिमान आसा, तुमकां लामाणी म्हणल्यार राग येता, तुमकां घाटी म्हणल्यार राग येता, जाल्यार तेच तुमचे ओरिजिनल नांव घेवन मिरया मरे गोंयान. कित्याक जायना तुमचे कडेन आमची नांवां तुम्ही कित्याक घेता, नायक कोण, फेर्नांडीस कोण, बोरकार कित्याक जाय तुमकां? गोंयकारांचो भंय दिसता? नांव जर सरनेम लायना जाल्यार गोंयान पेट पडटलो म्हणून भंय दिसता तुमकां? तुमचे जर हिम्मत आसा जाल्यार तुम्ही जितली जाणांची नांवां चेंज केल्या पळय तुमचे ओरिजिनल नांव घेया आनी गोंयान मिरोयात आनी दादागिरी करून दाखया, तेन्नाच तुमकां आमी मानतले. आनी दुसरी गजाल येता, जे कोणी आमचे पळय तुमी हाडले, तुमी आमचे गोंय बरें म्हणून रावले पळय आनी ते तुमकां वोट बँक म्हणून आमच्या पॉलिटिशियनांनी जितले फाटले दिसांनी फाटले तेंपार जो सरकार पळय चलयलो तितल्यांनी तुमकां स्वार्था खातीर वापरले. पयलीं कशें आसलें, आमी बसीन बीन ट्रॅव्हल फ्रीली करूं शकता आसली. आतां आमकां चिंतचें पडटा की बसीन वचपाचें की ना, कित्याक एक अनकम्फर्टेबल फिलींग येता, कोणूच तेंकता तें आमकां आवडना. आतां परत आमी बस स्टँडार बीन रावूं शकना उबी, पयलीं आमी रावूं शकता आसली, कित्याक थंय रावले जाल्यार कोणूय रँडम पर्सन येवन तुका टीज करता. सेकंडली आतां जॉब आमकां मेळना, आतां युथाक प्रॉब्लम कितें आसा की भायले लोक येवन हांगा जॉब घेता, सो आमकां आतां जॉबाचे कमी म्हणजे जॉब मेळना, सो आमकां भायर वयचें पडटा. जेन्ना आमी भायर वयता तेन्ना ते लोक आमकां, आमी समज आमच्या लँग्वेजीन उलयले जाल्यार ते लोक आमकां अशें म्हणजे तुमी ही लँग्वेज उलोवनाका अशें करता. आमी भायल्या लोकांक हांगा घेता जॉबाक, आमकां भायर वचपाक खूब डिफिकल्ट जाता. सो गव्हर्मेंटान हेजेर कितें तरी करपाक जाय. काल एक व्हिडिओ व्हायरल जाला आमच्या प्रेसिडेंटाचे हेचेर की तेणी नाका नाकाल्ले बुरशे आमकां गायी सोवले, म्हणजे आमच्या प्रेसिडेंटाक. ते आमच्या प्रेसिडेंटाकूच न्हू, ते आमच्या गोंयकारांक जशें धोतीर न्हेसलो म्हणून भटजी जायना, तशेंच आमच्या अशें कपडे न्हेसले म्हणून तूं गोंयकार जायना. मेन तुजी भाशा, पयली भाशे वरसून सारकें दिसून येता की तूं लमाणी म्हणून, आनी तूं जशी चॅलेंज करताय पळय तशें आमी म्हणून गोंयकार कितें कमी ना. जशें आमच्या प्रेसिडेंटान सांगलां की पोर्तुगीजांक आमी धांवडलेले, तशें तुमकां धांवडपाक आमकां टायम लागना. आमी हातींनी उलयना, आमी पेनांनी उलयता. कायदो आमकां खबर आसा, सो आमी कायद्यांनी उलयता. गोंयांत मायग्रंट पयलीं लेबर म्हणून येयल्ले, शेतांनी लुवपाक जावं मळणी करपाक म्हणून येयल्ले, तांकां आमी माथ्यार बसयले. सोयरे कशे येयल्ले तशें सोयरे कशें तुमी गोंयांत रावा, सोयरे कशें तुमचें काम जालें करून तुमी डायरेक्ट तुमच्या गांवांत वचा. हांगा सोयरे जावन आमच्या माथ्यार बसून बापूय आमचे जांग वचनाका आनी त्या बापूय जांग आमकां दिवचे ना. तसोच आमचो टॅक्सीचो धंदो आसा, सगळो धंदो तेंच्यांनी खाल्लो. आयज गोंयांत असो खंयचो धंदो ना जो मायग्रंट धंदो करिना. जो आमी एक्चुअली ब्रँड एम्बेसिडर ऑफ टॅक्सी. आयज ते ड्रायव्हर म्हणून येता, कंडक्टर म्हणून येता आनी कंडक्टर ड्रायव्हर येवन आमचो सपोर्ट घेवन ते आयज गाडयो घोडे घेता आनी आपूण राज करता. आनी शिवोलकारांकूय हांव सांगूंक सोदता आतां की आतां हे तेंचे चड जाल्ले आतां आजून ताका तेणी लोमाण्यांक हाडूंक ना, पूण कामां पळय करता. शिवोलेन कामां चालली आहा न्हू, सगळी रस्तो खणपाची, फोडपाची, बिचार रस्तो बांदपाची, ती सगळी लोमाण्यांच्याच आशिर्वादान जाता आनी लोमाण्यांकूच घेवन येता तो. गोंयकारांक एकट्याकूय काम दिता कसलेंच ना, तो रोडाचे जावं आनी कसले जावं. तेका लागून हांव आमच्या गोंयकारांक आनी शिवोलकारां कडेन मागता स्पेशली ही जी आतां आमची आमदार आहा पळय, जी लोमाण्यांची गॉड मदर जाल्ली आहा ती आनी तो गॉड फादर आहा कितें जाल्यार हेंकां आमकां सिस्टमॅटिकली घरा बसोवपाची
तयारी करूंक जाय. कितले मायग्रंट्स गोंयांत येयलेले आसात, आमी सगळेच वायट म्हणनात, बट हे मायग्रंट्स जे येतात आनी ओपनली आमकां गोंयकारांक गायो सोवन धमक्यो दितात, हे आमकां खबरना. हे आमी गोंयकार कितले जाल्या उपरांत उगी रावपाचे. आमी गोंयकार पीस लविंग पीपल आनी आमकां वायलन्स नाका. पूण आतां हे मायग्रंट्स येवन भितर गोंयां आमकां असल्यो धमक्यो दितात की उदक आतां आमच्या नाका वयर गेलेलें आसा. गोंयकारांनी आनी भियोन फाटीं रावपाची गरज ना. गोंयकारांनी भायर सरोंक जाय, हेजेर विरोध करूंक जाय. गोरचो बेदी बायलो चोर हे आज गोंयांत चलता. गोरचो बेदी बायलो चोर हे आमी बायल्यांक आमचो गोरचो बेदी जावन तांकां वयर माथ्यार बसयता. पात्रांव म्हणून हे आख्या गोंय काबार केला. आनी आतां हे प्रमोद सावंतान गोंयचो चीफ मिनिस्टर, तो हांव गोंयचोय चीफ मिनिस्टर म्हणपाक लॉस दिसता. बीजेपीचो चीफ मिनिस्टर म्हणपा ताका आतां तेणे हांगा हे म्हाजें घर म्हूण स्कीम हाडल्या. हेचे तेणे कॉन्सिक्वेन्सीस चोयले कितें जाता तें. आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव म्हटल्यार इफी लागीं पावल्या. ते फाटभुंयेर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आयज पोरण्या जीएमसीत वचून कार्निवालाच्या विशयाचेर आधारीत फ्लोट प्रदर्शनाची तयारी पळयली. गोंयची संस्कृताय आनी फिल्म उद्योगा कडलो संबंध दाखोवपी एक खाशेलो फ्लोट दाखयतले, सीएमान सांगलें. प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें, भौसाक मेकळेपणान सुवाळ्याचो आस्वाद घेवपाक मेळचो हे खातीर बसपाची योग्य वेवस्था करतले. स्थळ बदला विशीं ताणें सांगलें, फाटल्या वर्सा आयिल्ले सिने दिग्दर्शक, अभिनेते आनी मंत्र्यांच्यो सुचोवण्यो मतींत घेवन हें स्थळ वेंचलां. इफीची तयारी पूर्ण जावपाचे वाटेर आसा अशें ताणें सांगलें. Sitting arrangement ह्या सायडींतल्यान आसतली. फॉर द पब्लीक सिटींग अरेंजमेंट अप्रॉक्सिमेटली 1500 एक्झॅक्टली इन फ्रंट ऑफ द ओल्ड जीएमसी कॉम्प्लेक्स ताच्या फुडें आसतली. आनी मेन परफॉर्मन्स जाल्या उपरांत फ्लोट, लायव्ह फ्लोट्स आनी अट्रॅक्टीव फ्लोट्स जे आसा फ्रॉम द डिफरंट स्टेट्स आनी डिफरंट कॉर्पोरेट फिल्म इंडस्ट्री हावजीस ते हांगासल्यान मूव जाता. ताच्या खातीर प्रायजीस आसतली. ताजी एंटायर वेवस्था इट वील बी द वन ग्रँड सेरेमनी पळोवपा खातीर आसतलो. आनी रेड कार्पेट आनी हेच्या खातीर जीएमसी कॉम्प्लेक्साच्या भितरल्या पार्किंग एरियांतल्यान VVIP गेस्ट आसतले तें पळोवपा खातीर हांव मुद्दामून म्हाका आयलो. दीस वील बी म्हाका दिसता वन ऑफ द अट्रॅक्शन फॉर द ऑल द इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल गेस्ट आनी गोंयकार जे पळोवपाक येतले ताच्या खातीर एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा. आमी आतां पर्यंत कार्निवल आनी शिमगो हाचेच फ्लोट पळयले. आमकां फिल्म इंडस्ट्री रिलेटेड फ्लोट पळोवपाची संद ह्या फावटी अवेलेबल जातली. त्या खातीर जेका कोणाक सिटींग अरेंजमेंट आनी बसपाक जाय तांच्यांनी आपले पासीस पयलीं घेवचे, ताका बसपाची वेवस्था जातली. आनी आफ्टर ऑल एक दोन म्हणजे रांगोली कॉम्पिटिशन्स, आकाश कंदील कॉम्पिटिशन्स, गोवन आर्ट हे सगळे भितर एड ऑन करपा खातीरय बी हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा. त्या खातीर तांच्यांनी आमच्या एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांकां कॉन्टॅक्ट करता. सो हे सगळे डिस्प्ले आज इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाच्या निमित्तान करता. म्हणजे प्रिपेरेशन ऑलमोस्ट सुरू आसा. म्हाका दिसता फुडल्या 4-5 दिसाच्या भितर पुराय प्रिपेरेशन जातलें. 19 तारखेपर्यंत 20 इनॉग्रल स्टेज आनी बाकीचो सगळो इव्हेंट वेन्यू हो तयार जालो. सेम वेन्यू चेंज करपाचें कितें कारण? बाहेर कार्यक्रम करता काय करता दरवर्षी स्टेडियममध्ये व्हायचं. फाटले फावटी सगळे जे इफीचे डिरेक्टर्स जे आसात इन्क्लुडींग मिनिस्टर्स हांच्यांनी सजेस्ट केल्लें की फावटी ओपन करून हे फावटी पळोवचो. तांचेच सजेशन्स आशिल्ले. सो दॅट वी हॅव गिवन देम द ऑप्शन दीस इज अ रायट वेन्यू आनी वी हॅव हे त्या खातीर हांगासर करपाचें थारलें. टोटल ड्युरेशन कितलें आसतलें? इट वील बी द अप्रॉक्सिमेटली 2.5 hours फॉर दीस वेन्यू. 3 वरांपर्यंत प्रोग्राम चलू शकता. बट आफ्टर ऑल द गेस्ट वील गो फॉर द मुवी. पूण ट्राफीक कंजेशन जावचें ना सिटीन कित्याक नॉर्मली खातीर मातशें ट्राफीक कंजेशन सुटलें. बरो इव्हेंट जाताना मातशें तें. गोमंतक धनगर समाजोन्नती मंडळाचो 5वो महोत्सव काल्या धारबांदोड्या जालो. गोंय सरकारान ताका पालव दिल्लो. काले मोलेच्या संतोशी माता सभाघरात हो धनगर उत्सव जालो. सरकारान जोड पालव दिल्ले ह्या महोत्सवाक विनय तेंडुलकर, बाबू कवळेकार, संकेत आरसेकार, जिल्लो पंचायत वांगडी सुधा गांवकार, गोविंद गांवकार आनी समितीच्या हेर वांगड्यांनी हजेरी लायली. कांय मानेस्तांचो ह्या निमतान भोवमान जालो. बाबू कवळेकार आरक्षणाचेर उलयलो. आख्खे गोंयचो हो वर्धापन जातलो आनी प्रत्येक तालुक्यात जशें तुमी आज करता ते प्रमाणे आयज तुमी बरी सुंदर अशे प्रत्येक जाणा 10वीची भुरगीं आसतली, 12वीची भुरगीं आसतली, ग्रॅज्युएट जाल्ली आसतली, पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्ली आसतली, तांकां सगळ्यांचो भोवमान केल्लो आसा. आमी सेंट्रल कमिटी म्हणून करता तेन्ना बी परत करतले. पण तुमी प्रत्येक तालुक्याच्या वतीन केल्ले आसा.
काहीच कमतरता दवरनासतना काहीच हे उणीव दवरनासतना सगळे परीचो विचार करून आयज तुम्ही हो कार्यक्रम बऱ्यापैकी सक्सेसफुली घडून हाडलो आसा. तुमकां जितली तुमची कौतुक करतलो जितली तुमकां तुस्त करतलो शाबासकी करतलो ती कमी आसा की तुमी कसलेच कमी नसताना म्हणटाचे कमतरता नसताना दिसता की हांव अध्यक्ष नात्यान ताचो उल्लेख केला जाल्यार खंय तरी ते अर्दवट दिसतले. आतांच भाईन वयता उल्लेख केल्लो की आमकां बाकी सगळे कार्यक्रमा बरोबरच आमकां अनुसूचित जमात म्हणल्यार आमचो ST स्टेटस जो आमकां मेळपा जाय हो आमचो अजुनूय अपुरो आसा इनकम्प्लीट आसा. पण परत आमी जेन्ना सगळे आमची तालुक्याची कमिटी आणि आमची ऑल गोवा कमिटी आणि तालुका कमिटी परत जेन्ना आमी वचून मेळ्ळे सीएमा मेळ्ळे परत ताच्या पयलीं मेळ्ळे आनी परत हालीं आनी परत मेळ्ळे तेन्ना आमी आनी एक सीएमान सगळें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की जाता तितले बेगीन आमी होम मिनिस्टरा कडेन आतां आमी डेलिगेशन घेवन वयतले आनी जो आमचो इतली वर्साची जी मागणी आसा ती खंय तरी पूर्ण करपा खातीर दोतोरांनी फुडाकार घेतले आसा. अनेक पावटी त्या दिल्लीक गेलात अनेक पावटी आमी डेलिगेशन घेवन गेल्ले आसात. आमचे विनय भाई आसतना सुद्दां राज्यसभेक तेणी तो प्रश्न काडलो आनी प्रत्येकाने आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. म्हणटकीच आतां आमकां एक उरलें आसा म्हणजे RGI कडेन मिटींग कित्याक हाच्या पयलीं आमकां थोडोसो त्रास जाय म्हणल्यारच आमच्यो जो अहवाल जो असो रिपोर्ट असो त्या रिपोर्टाक क्वेरीज काडी तुटी काडी आनी RGI जे आसा रजिस्टर जनरल ऑफ इंडिया ते प्रत्येक पावटी कितें तरी कमतरता धाडप परत धाडप आनी तुमी आनी कितें आहा तें तुमचो एविडन्स कितें आसा डॉक्युमेंट कितें आहा तें तुमी अजून तुमची अपुरे आसा धाडा म्हणून सांगप हे सगळें आमी करीत गेले. आनी 2003 ते 2025 आयज म्हळ्यार 2003 भावाक आमकां ST मेळ्ळी तेन्ना धर आमचे उरलेले धनगर ते 2003 ते 2025 म्हळ्यार 22 वर्सां उपरांत खंय तरी आमचे आयज जो तुटी आसले तेजे तुटीचें आमी निवारण केल्लें आसा कंप्लीट केल्लें आसा. जे कितें आमकां RGIन सांगलें जे आमकां RGIन करपा लायिल्ले शेवटचें आमकां नोटिफिकेशन काडपा लायलें कित्याक आमी हांगा धनगर आसात गोंयांत आनी आमचो अहवाल आसता तो दोनूय धनगर आसता ते सुद्दां नोटिफिकेशन कार्ड म्हणलें ते सुद्दां दोतोरान ताबडतोब गॅजेट पब्लीश केली आनी ते नोटिफिकेशन काडलें आसा. पण आतां आमचे सोपस्कार जे आसात फॉर्मेलिटीज जे आसात ते टोटल कंप्लीट जाल्ले आसा. RGI प्रत्येक पावटी RGI स्क्रुटनी करी रजिस्टर जनरल ऑफ इंडिया RGI येता होम मिनिस्टरच्या अंडर आनी पयलीं आमकां सीएमान सांगलें आसा जाता तितले बेगीन आमी RGI कडेन मिटींग RGI जे आसात ते आनी मागीर तेजे मिनिस्टर आसा म्हळ्यार होम मिनिस्टर हांचे कडेन मिटींग घेवन घातली म्हणून सांगलें आसा. आनी आमकां खात्री आसा की जो आमच्या इतली वर्सांचो जो म्हाका सदांच दिसतालें की प्रत्येक कला किंवा स्पोर्ट्सान फुडें सरपाचें जे धनगर समाजाच्या भुरग्यांक आसता ते आमकां आसचें म्हणून. पूण आयज पळयल्यार कळ्ळें की शिक्षणानूय इतलें फुडें आहा. म्हाका दिसता हांव LLB करतालो तेन्ना म्हज्या बरोबर शिकता आसतना दोतोर लांबोराली मिसेस ती म्हाजे बरोबर शिकताली रश्मी लांबोर ती म्हाजे बरोबर शिकताली. सो तेन्ना आमी जेन्ना डिस्कशन करता आसतना कळ्ळें की कितलेशे जाण आदोगादूय जाल्या कितलेशे जाण दोतोरूय जाल्या. अशी ह्या समाजान तुम्ही सगळे जाण एकीकडे रावन एकामेकाक फुडें काडून असो कार्यक्रम धरून आनी खंय जर कोणाची गरज पडली सगळे जाण एक कडेन वचून तशें फुडें व्हरता तशें म्हाकाय दिसता की प्रत्येक समाजान तशें जावचें तशें घडचें. आनी एक मात दिसता म्हाकाय दोतोर जावपाचो आशिल्लो हांव धनगर समाजान जावपाचो अशें म्हाका दिसता जाल्यार दोतोर जातलो आशिल्लो. पूण आसूं फुडले केन्ना जन्मान दोतोरान देवान दवरला आसतना म्हाका दोतोर करपाचो फुडले जन्मान केन्ना तरी परत धनगर समाजान येता आनी दोतोर जावन दाखयता. तसोच म्हाका हांगा आपयलो आनी बाब शिदोला यमकर म्हाका सत्कार करपाक मेळटलो. हो पयलो मनीस सावड्डे मतदारसंघा भितर जेन्ना आमदार जातलो तेका पयली लायट हांवें दिल्ली दोंगरवाड्याचेर पूण म्हाका खूब बरें दिसलें. आनी आज पयलीं सुद्दां लोक 99 आसून सुद्दां म्हाका वळखता की कार्यां आसूं कोळी आसूं हो धनगराचो आमदार म्हणटाले कारण धनगराचे पयलीं हांव कामां करतालो कारण धनगर म्हाजे खातीर खूब वावले. म्हाका याद आसा ह्या वाड्याचेर म्हाका दिसता रातचो 11 सुमार आयिल्लो आनीक तेन्ना 8 काय 9 घरां आशिल्लीं तेन्ना मिटींग जाल्ली आनी सगळे वाड्याच्या लोकांनी म्हाका त्या वेळाचेर सपोर्ट दिल्लो. तसोच पकरमल काळेमल रातचे 1:30-2 हांव उठयतालो धनगर समाज आमी अधिकारान उठयताले आनी 1:30-2 उठून मिटींग करताले. हो धनगर समाज सदांच प्रामाणीकपणान काम करपी आसा आनी थोडीशी तुमची मागणी आसा उल्लेख जाल्लो अजून ST
दर्जो मेळपाचो तो आमचे सरकार निश्चितपणे प्रयत्न करतात आणि येणाऱ्या काळा भितर हेचे केंद्रीय आमचे अमित भाई शाप मेळून आमचे शिष्टमंडळ मुख्यमंत्री घेवन आनी तो दर्जो दिवपाचो पूर्ण करतले. कारण हांव खंयच्या कार्यक्रमाक वता पयलीं सद्या तो मुद्दो येता, पूण हांव ह्या व्यासपीठार तुमकां आश्वासन दिता की निश्चितपणे आमचे सरकार तुमकां उतर दिले पूर्ण करता. ॲक्टिव्हिस्टांनी केल्ले टिकेचे फाटभुंयेर म्हापशा पालिका अधिकारी आणि भलायकी अधिकाऱ्यांनी म्हापशेच्या पुराय मार्केटाची तपासणी केली. MMC मार्केट कमिटीचो अध्यक्ष साईनाथ रावळान सांगले मार्केटातली सुमार 80% नितळसाण जाल्या, उरिल्ली नितळसाण जावपाची आसा. आयज केल्ले इन्स्पेक्शनाचो अहवाल बेगीत सादर करतले अशें ताणें सांगले. भलायकी अधिकारी डॉक्टर दिनेश परबान नियाळा उपरांत आपली प्रतिक्रिया दिली. As you have mentioned on this report, and I have been given a letter to various departments, and some work is in progress. So, totally work is not done, so it must be in process. So, finally, we can expect that the fish market can get NOC from the department, health department? No, nobody has applied for NOC. Nobody has applied. So, municipality तुम्ही म्हणता की अप्लाय अजून करूकच ना तुमचे मेरेन? Because I don't know, it is pending for NOC. तरी असताना फिश मार्केट हे चालू I am असतं. here as intern for last 2 years now. I have never received any application for NOC from MMC for this building. म्हापशेच्या फिश मार्केटातल्या बुरशेपणाचेर थळाव्यांनी आवाज काडिल्लो. त्या उपरांत हे इन्स्पेक्शन जाले. कागाळी केल्या उपरांत एका म्हयन्या उपरांत संबंधीत अधिकाऱ्याक जाग येवप ही बऱ्याची लक्षणां न्हय, शिवसेनेचे जितेश कामतीन म्हटले. आणि स्पेशल थँक्स टू हेल्थ डिपार्टमेंट आणि स्पेशली डॉक्टर परब बाब जाणें ही नोटीस दिली आणि दॅट नोटीस वॉज एन आय ओपनर फॉर म्युनिसिपालिटी अशें म्हाका दिसता. कित्याक नोटीस दितकच तांकां जाग आयली. आणि आतां जर पळयत जाल्यार खुबशे हांव आतां येतना सगळे कडेन लक्ष मारतालो की खुबशे मार्केट तांणी निवळ केल्ले आसा. पुणून एक प्रश्न हांगा उद्भवताच की नोटीस तुमकां कित्याक दिवची पडटा. जेन्ना एक कंप्लेंट करता मनीस ताणें पयलीं म्युनिसिपालिटीनूय कंप्लेंट केल्ली आसतली किंवा खंयी जेन्ना कंप्लेंट करता कंप्लेंट लक्षांत येतकच रोखडीच एक्शन घेवंक जाय आशिल्ली. 10 दीस दिल्ले त्या 10 दिसाचे एक्चुली 1 म्हयनो 20 दीस जाले आणि आतां पळोवंक गेले 1 म्हयन्या वयर जाले. सो 1 म्हयन्या उपरांत कारवाई केली. आमी ताजें कौतूक केलाच कारवाईचें, पूण ही कारवाई बेगींतल्या बेगीन जावंक जाय आशिल्ली. जेन्ना एक जो मनीस कंप्लेंट करता तेन्ना रोखडीच यंत्रणा सगळी कार्यान्वत जावंक जाय आशिल्ली, पूण ती जातना सुद्दां दिसना. हे म्युनिसिपालिटीचे म्हाका अजून मेरेन कळना की ही एपथी उदासीनता म्युनिसिपालिटीची कित्याक आसता. कारण आनी हाणें बाब उदळ म्हाका दिसता बाब राणेनूच म्हणिल्लें की तुमकां कंप्लेंट कित्याक दिवची पडटा. मुळात तुमच्या रिपोर्टरांनी उदळ क्वेश्चन केल्लो की मुळात कंप्लेंट कित्याक दिवची पडटा. म्युनिसिपालिटीक हें दिसना. मार्केटींग कमिटी आसा, तांचे वर्कर आसा, कितलेशेच म्युनिसिपालिटीचे लोक हांगा येता. तेन्ना म्युनिसिपालिटीन हाज्या फुडें कंप्लेनीक चान्स कोणाकूच दिवचो न्ही.
आतां जे कितें तांणी केल्लें आसा, आतां जे क्लिनलीनस तांणी दाखयला हे मेनटेन करचें, नाजाल्यार आज तात्पुरते फक्त इन्स्पेक्शना पुरते साफ सफाई केली, दाखयलें आनी परत आसा तशें रे म्हज्या मागल्या परत 8 दिसांनी हांगा आयल्यार तशीच घाण, हें अशें जावंक जायना. ही म्हजी म्युन्सिपालिटी हांगा फिनायल घालून मार्केट धुताले, फीश मार्केट फिनायल, ते आयज फिनायल घालीन हांगा नुस्तें उदीक मारता आनी ताका लागून हे किडे बिडे ते पडपाची प्रक्रिया जी जाता पळय ते नुस्तें कुसलेलें उरता, खंय खाचीन उरता आनी हेका ड्रेनेज ह्या मार्केटाक बरो वेवस्थीत नासल्या कारणान ते स्टॅग्नेट जाता उदीक आनी ताका वास मारता. आनी ताका लागून ह्या सगळ्या हेचेर तेंच्यांनी बारकायेन लक्ष दिवचें, जेणे करून लोकांक हायजिनीक वेवस्थीत येवन आनंदीत सगळे आपली भाजी मार्केट तशें आपली नुस्तें खरेदी करपाक तांकां मेळचें, ही म्हजी विनंती आहा नगरपालिके कडेन. परत आनी कंप्लेंट आत्माराम गडेकाराक तेंच्यांनी फायल करपाक हो टायम दिवचो न्हू आनी ताका लागून हांव आत्माराम गडेकाराचें अभिनंदन करता. सगळे हांव इंजिनियरींग डिपार्टमेंट आमचे फूल स्टाफ आमकां विनंती करता की अशेंच क्लिनींग रेग्युलर दवरचें आनी जर रेग्युलर कितें ना जाल्यार म्हापशेकाराकूय विनंती करता, कारण हांगासर आमी म्हापशेकार म्हणून आसा, गोंयभर आमचो म्हापसा मार्केट म्हणून पळयता आनी आमी म्हापशेकार म्हणून. सो एकठांय येवचें, हितून कंप्लेंट घातली किंवा हे दिली म्हणून कांय प्रॉब्लम ना. बरें करपा खातीर जर कंप्लेंट येता जाल्यार आमी सुद्दां सदांच वांगडा आसता. बाटलीभर बियरीचो आस्वाद घेवन गोंय दर्शन घेवपी एका टुरिस्टान पर्रा टाटा नॅक्सनाचेर गाडी व्हरून ठोकली. कोणाकूच दुखापत जाली ना, तरी आमी गोंयांत येता तोच सोरो पिवपाक अशें टुरिस्टान म्हणिल्ल्यान मातसो बोवाळ जालो. पर्राच्या एका मटण शॉपा कडेन बियर ढोसून गाडी चलयताल्या एका पर्यटकान थंयच्या टाटा नॅक्सनाचेर आपली कार ठोकली. तेच बरोबर थंय आसलेले स्प्लेंडरीक आडवी केली. कोणाक दुखापत जाली ना. पुलीस आयले, पंचनामो जालो. पूण टुरिस्टांनी थळाव्या बरोबर मिडिया कडेन हुज्जत घातली. टुरिस्टांक दुखो नाकात असो शर्माव मायकल लोबन दिल्ल्यान लोकांनी आवर्तें घेतली आनी प्रकरण पोलिसांचेर सोपोवन आपापले वाटेक लागले. ही गाडी तर फाटसून येताली, त्या स्पीड ब्रेकरसून येताली गाडी, तेणे थंय ठोकल्या गाडी आनी हांगा हाडल्या ही गाडी ओडून आनी फूल टायट आसा. खंयची गाडी? ही गाडी, ही मांजा गाडी, ही दोन्ही गाडयो कलापूर सायडीन वचपाची गाडी. 4 व्हिलरी? हय 4 व्हिलर. आनी ही 2 व्हिलर बायक अशी पार घाल्ली सायडीन, आतां सायडीन पार घाल्ली ती ओडून हाडल्या. हो ड्रायव्हर? हो एक गाडीचो ड्रायव्हर वायट गाडी आनी फूल टायट आसा. आतां वयल्यान सांगता गोंयान येतात आमी पिवपाक. कितें सांगता तो? गोंयान येतात आमी पिवपाक. हे सगळे आहा तितले हांगा विटनस आहा. आमी ताचो व्हिडिओ घेतलेलो. पंचायत फंडांतल्यान पर्रा वाठारांत कांय कामां सुरू जावपाची आसात. दर एक वॉर्डाची उदरगत मतींत दवरून ही कामां करतले, पर्राचो सरपंच डॅनियल लोबन सांगले. पर्रा पंचायतीन पंचायत वाठारांत उदरगतीची कामां हातात घेतल्यात. पर्रा वाठारांतल्या वॉर्डांनी भितरले रस्ते, रस्त्यांचे रुंदीकरण, सोबितीकरण जातलें. ते भायर GSIDCचे मजतीन फुटबॉल ग्रावंडाचो स्टेडियम उबो रावतलो. सुमार 10 कामांक ह्या म्हयन्यांत सुरवात जातली. 6 ते 8 म्हयन्यांत कामां पूर्ण जातली अशी आस्त सरपंच डॅनियल लोबन उक्तायली. पर्रा गांवांत खुबशीं कामां आमचे आमदार आनी सरपंच आनी पर्रा पंचायत मेळोन खुबशीं कामां हांगा आयज आमी सुरवात करपाचें आहा, फावंडेशन घालपाचें आहा. पर्रा गांवांत जे लोकांचे डिमांड आसले हे खूब वेळ जालो, लोकांची ही कामां जावची म्हणून एक मागणी आसली, ती आयज आमी इनॉग्रेट करतात. अशें आयज आमी 10 कामां पर्रा गांवांत इनॉग्रेट करतात. तेन्ना आयज ह्या इनॉग्रेशनाक आमकां आमचे गांवचे सगळे लोक तशेंच आमचो डायनेमीक असो सरपंच आनी आमचे पंचायत वांगडी हांगा हाजीर आसात. हांव सगळ्यांचें स्वागत करता आनी हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सरपंचाक हांगासर डेव्हलपमेंटाच्या वतीन 2 शब्द सांगचे आपले. सो दर एका वाड्यार आमी 1-2 कामां घेतलेली आसा. टोटल 10 वर्क्स which includes soling and asphalting of roads, various internal roads. ह्या वाड्यार हो एक न्यू फुटपाथ तशेंच पाथवे जावपाचो आसा, ब्युटिफिकेशन जावपाचें आसा आनी ही आमची पंचायतीची कामां.
दीस इज टेकन फ्रॉम पंचायत फंड्स. त्या भायर PWDची कामां आसतली. हे मेजर जितले आमचे मेजर रोड्स आसा रायट फ्रॉम फुटबॉल ग्राउंड टू शांतादुर्गा बार which connects 3 wards. तशेंच फुटबॉल ग्राउंड टील सेंट जोझफ हाय स्कूल इन बोक्याच्या एराडी तो आख्खो रस्तो जावपाचो आसा. आनी वेरियस फुटपाथ्स जे लेफ्ट ओवर फुटपाथ्स आसा ते आमी कंप्लीट करतले. आनी आमचो मेन काम जो पेंडींग आशिल्लो म्हणटा पळय तो आमचो फुटबॉल ग्राउंडाचो स्टेडियम स्टँड्स विथ चेंजींग रूम्स, स्टेट ऑफ दी आर्ट चेंजींग रूम्स आनी फ्लड लायट्स. दीस वील बी completed through GSIDC with the help of GSIDC. आणि जितले कामां ही पेंडींग आसा वी विल बी किक स्टार्टिंग इट फ्रॉम दीस मंथ ऑनवर्ड्स. आनी टायमली कंप्लिशन जे पावसा पयलीं जाता ते भाशेन सगळीं कामां आमी कंप्लीट करपाचो प्रयत्न करतले. आनी हातूंत म्हाका दिसता ओवरऑल जो आमचो डेवलपमेंटाचो फेज जावन आसा वेन इट कम्स टू डेवलपमेंट ऑफ ईच एंड एवरी वॉर्ड ऑफ आवर विलेज हे आमी करपाक प्रयत्न करतले विदीन दीस नेक्स्ट 6 to 8 months. वास्को हॉटेल तानिया लागसार आशिल्ल्या अंडरब्रिजाची पळोवणी वास्कोचो आमदार कृष्णादाजी साळकारान केली. बऱ्याच तेंपा सावन हुमकळत पडिल्लें हें काम 16 नोव्हेंबराक सुरू करतले अशें ताणें फुडें सांगलें. वास्को हॉटेल तानिया कडल्या अंडरब्रिजाचें काम 16 नोव्हेंबराक सुरू जावपाचें आसा. थळावो आमदार दाजी साळकारान तशें सांगलें. ह्या कामांत थळाव्यांचें सहकार्य जाय देखून लोकांनी सहकार्य दिवचें अशें आवाहनय तांणी केलें. आज आमी हांगा एक ब्रिज प्रपोज केल्लो. म्हणजे बॅकग्राऊंड कसो आसा की हांगा आसा पळय हो आतांचो सद्याचो ब्रिज हातूंतल्यान फायर टेंडर पास जायना. सो फाल्यां सपोज हांगा कितेंय ट्रॅजेडी जायत न्ही जाल्यार एका फायर टेंडरीक ह्या एरियेन वचपाक अर्दवर लागता. आनी तुमकां खबर आसा उजो आसूं नाल्यार खंयचीय ट्रॅजेडी आसूं ती रावना कोणाक. आमचो पेटलो जाल्यार पेट घेतलो. सो आमी प्रपोज केल्लो की हांगा तो ब्रिज जावचो म्हणून. तो ब्रिज लास्ट टर्माकूच म्हणजे लास्ट 6 म्हयन्या फाटल्यानूच आमी काम स्टार्ट करपा आशिल्लें पूण मागीर पावस आयलो हें जालें म्हणून उरलें. आतां बाय 17th 16th वी आर स्टार्टींग द वर्क आनी ताच्या खातीर आज आमी इन्स्पेक्शन घेवपा येयल्ले. आनी तांकां आपयता आसतना सगळ्यो ऑथॉरिटीजांक आमी आपयल्यो म्हणजे रेल्वे बरोबर फायर हे इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर, सिवरेज, केबल सगळ्यांक आपयल्ले. कित्याक हांगा 2 गोश्टी जाता. एक तर हो हे जातात हो रोडूय वायडन जाता. हो मांगरांतलो जो ट्रॅफिक येता आमी पळयतात की जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा तशें रोड्सूय वाडपाची गरज आसता. आनी हे जो हो रोड आशिल्लो हाका 4 कल्वर्ट्स आसा. पोर्चुगीज टायमा वयले ते कल्वर्ट्स आसा वीच वेर नॉट रिडन आनी ते ब्लॉक जाता. पावसांतलें उदक तेन्ना पासार जायना. सो तोय प्रपोजल आमचो सँक्शन जाल्लो आनी हे 4य कल्वर्ट आमी नवे बांदतात. रस्तो नवो जाता तो वायडन जाता म्हणजे आनी 4 मिटर. सो यू कॅन इमॅजीन की हांगा ट्रॅफिक फाल्यां 4 लेन जातली. ती इट विल बी अ 4 लेन हायवे कशी हे जातले. आनी असो येवन हॉटेलांत ब्रिजा कडल्यान सकयल वचून लोक भायर वतले. फाल्यां कितेंय प्रॉब्लेम जालो जाल्यार एमर्जन्सी 5 मिनटाच्या वाटेर आमचे फायर ऑफिस आसा त्या लोकांक पावूंक शकतले. सो हो एक वास्को भितरलो एक मेजर प्रोजेक्ट आशिल्लो जो आतां साकार जाता. अरावंड 16th वी आर स्टार्टींग द वर्क. ह्या 2 दिसांनी आमी करपा आशिल्ले पूण हांगा सेंट एंड्रूज स्कुलाचे एक फंक्शन आसा ताजे खातीर तो 16 तारखेर हे जाता. हांव सगळ्या लोकां कडेन एक विनंती करता की हातूंत भितर खूब जाणांक त्रासूय जातलो. जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता जेन्ना सुदारणा जाता तेन्ना त्रास जाता. ट्रॅफिक डायवर्जन जातले. ट्रॅफिक आमी हे करतले. ह्या भागानूय आमी सिवरेजीचें काम स्टार्ट केलां. 25 years बॅक सिवरेज पायपलायन घातलेली कोणी तरी घातली कोणाक खबर पूण ती घातलेली कशी PVC पायप घातलेलो आनी तो हांवें फोटो आत्तां आमदार दाखयलो. म्हटल्यार खंय तरी फोटोवपाची गजाल आसली कित्याक ताका ऑलरेडी पंपींग स्टेशन नासलेलें. विथआउट पंपींग स्टेशन नासतना पासून PVC पायप घातले आनी लोकांक जाल्या पा हांगा सिवरेज येतली म्हणून खंय तरी फोटिंगगिरी केली आमच्या वॉर्डा खातीर. आनी आतां जो आमी पायप घालतलो तो हाय डेन्सिटी पायप आसा ताका 500 वर्सांची वॉरंटी आहा. म्हटल्यार इतली फोटिंगगिरी आनी आमी जेन्ना ते कनेक्शन घालता तेन्ना आमी ऑलरेडी प्रोविजन केला आमचे पंपींग स्टेशनाचे. म्हणजे लोकांक हेतून फोटोवपाची काय गरज ना. पंपींग स्टेशन येतले आनी बरो पायप जो आमी जो घालता ताका 500 वर्सांची वॉरंटी आहा. म्हणजे त्या लोकांक खातीर आमच्या वॉर्डा खातीर एक बरी गजाल आसा. बाबा हे डेव्हलपमेंट जितले जाता तितलो 90% जर फायदो आमच्या वॉर्डाक जातलो. आनी आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर.
तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावत प्रायम.